नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. लश्कर दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज भारतीय लश्कराच्या धैर्याक आनी खर वचनबद्धतेक मानवंदना दिल्या. देशाचे सैनीक निस्वार्थ सेवेचे प्रतीक म्हणून खंबीरपणान उबे रावतात, राष्ट्राची राखण करतात, कांय वेळार चड आव्हानात्मक परिस्थितींक तोंड दितात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या संदेशांत म्हणलां. प्रधानमंत्र्यांनी तांची कर्तव्याची भावना देशभरांत आत्मविस्वास आनी उपकाराची भावना निर्माण करता अशें सांगलें. तांणी देशाच्या जवानांनी कठीण परिस्थितींत लेगीत आपली तांक सिद्ध केल्या अशें मुखार नोंद केलें. मातृभूमि की सेवा का ये अवसर बड़े सौभाग्य से मिलता है. आपकी अटल इच्छा शक्ति, आपका ये अथाह शौर्य, देश जब आपको देखता है तो उसे सुरक्षा और शांति की गारंटी दिखाई देती. दुनिया जब आपको देखती है तो उसे भारत की ताकत दिखाई देती. ये है मेरी सेना का, मेरे सुरक्षा बलों का पराक्रम. केंद्रीय भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांणी आयज भारताची आयुष आनी वनस्पती निर्यात 6% परस चड वाडल्या आनी 2023-24 वर्सा $64.9 कोटी आशिल्ली ती 2024-25 वर्सा $68.8 कोटी परस चड जाल्या अशी माहिती दिली. आयुष निर्यात प्रमोशन कावन्सिलाची स्थापणूक जाल्ल्यान नवी गती मेळ्ळा, संवसारीक पांवड्यार सशक्त जाल्या आनी भारताच्या पारंपारीक वखदां आनी वनस्पती उत्पादनांची आंतरराष्ट्रीय मागणी वाडल्या अशें प्रसार माध्यमांक मंत्री नड्डा हांणी सांगलें. भारताच्या पारंपारीक वैजकी क्षेत्रा खातीर ह्या कामगिरीक उर्बा मेळ्ळा अशें म्हणत मंत्री नड्डा हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारताच्या दायजाक संवसारभर नामना मेळपाक लागला अशें उक्तायलें. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज गुजरातांतल्या अहमदाबाद शारांत गुजराती भाशेन उजवाडाक आयिल्ल्या आदिशंकराचार्यजींच्या पुस्तकांचो संग्रह जाहीर केला. पाळडीच्या टागोर हॉलांत जाल्ल्या आदिशंकराचार्य समग्र ग्रंथावलीच्या मुक्ती सुवाळ्याक ते मार्गदर्शन करताले. ह्या संग्रहाचें संपादन आनी प्रकाशन हें गौतम पटेलांच्या जिवितांतलें सगळ्यांत व्हडलें काम अशें तांणी म्हणलें. मंत्री शाह हांणी स्वामी अखंडानंदजींचो उगडास करून राज्याचे सामुहीक पात्र उबारपाक तांचें योगदान म्हत्वाचें थारलां अशें सांगलें. सस्तु साहित्य मुद्रणालय ट्रस्ट के बारे में भी मैं कहना चाहता हूं. 117 वर्षों से स्वामी अखंडानंद जी ने अपने जीवन काल में गुजरात के युवाओं को उत्कृष्ट साहित्य रचनाएं बहुत किफायती दाम में उपलब्ध हो, इसके लिए इसकी परिकल्पना. गुजराती भाशेन अणकारीत केल्लें विवेक चुडामणी हें पुस्तक एक फावट वाचचें अशें तरणाट्यांक तांणी आवाहन केलें. बहुत बड़ी उपलब्धि, जितने भी किंतु परंतु थे इसके तर्कबद्ध जवाब आदि शंकर ने उपलब्ध कराए. और प्रकरण ग्रंथों में भी उपदेश शास्त्री, तत्वबोध, निर्वाण मंजरी, विवेक चूड़ामणि. मेरा युवाओं को आग्रह है कि अब गुजराती अनुवाद और भावानुवाद उपलब्ध है. विवेक चूड़ामणि जरूर जीवन में एक बार पढ़. नीती आयोगान आयज येवजणेच्या अभिसरणांतल्यान सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग MSME क्षेत्रांत अहवाल जाहीर केला. नीती आयोगाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी BVR सुब्रमण्यम हांणी नवी दिल्लींत ह्या अहवालाची सुरवात केली. देशांतल्या MSMEक सरकारी आदाराची परिणामकारकता घटमूट करपा खातीर रस्तो नकासो अहवालांत मांडला. अहवालान MSME क्षेत्रा खातीर सद्याच्या सरकारी येवजण्यांचें आनी कार्यावळीचें मुल्यांकन केलां आनी तांचे मदल्या सध्याच्या अभिसरण पातळीचें मुल्यांकन केलां अशी माहिती आयोगान दिली. वेगवेगळ्या येवजण्यांचे कुशळटाय विकासाचो भाग अभिसरण करपाची फुडली शिफारस अहवालान केला अशें तांणी मुखार म्हणलें. युरोपीय कावन्सिलाचे अध्यक्ष आंतोनियो लुईस सांतोस दा कोस्ता आनी युरोपीय आयोगाची अध्यक्ष उर्सुला फॉन दर लेन 26 जानेवारी कर्तव्यपथ हांगा जावपी 77व्या प्रजासत्ताक दिसा उत्सवांत मुखेल सोयरे म्हणून आसतले. भारतीय हवामान खात्यान आयज दिल्ली, हरियाणा आनी चंदीगडांत दाट धुक्याची परिस्थिती आनी रेड अलर्ट जारी केला. मजगतीं उत्तर प्रदेश आनी उत्तराखंडांत अशीच परिस्थिती उप्रासतली आनी ऑरेंज अलर्ट जारी केला. बायलांच्या प्रिमियर लीग क्रिकेटांत आयज नवी मुंबयच्या DY पाटील स्पोर्ट्स अकादमींत मुंबय इंडियन्स आनी UP वॉरियर्स हांचे मदीं सांजवेळा 7:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.